it just looks like yesterday जेन्ना आमचो विक्रम लँडर टच डावन द साउथ पोल ऑफ द मून आणि म्हाका दिसता ते खूब एक्सायटमेंट असले. आय जस्ट वॉन्ट टू लिव बॅक दीस एक्सायटमेंट अगेन. आणि मोर इम्पॉर्टंटली आमकां जशें हांवें तुमकां प्रॉमिस केल्लें जेन्ना आमी चंद्रयान 3चे जे मिशन असलें त्या टायमार जेन्ना आमी एक्सायटमेंट सगळ्या अक्रॉस गोवा अक्रॉस इंडिया अक्रॉस द वर्ल्ड पळयल्ली तेन्ना हांवें तुमकां म्हटलेलें की हाची चंद्रयान 3 मिशनाची जी आसा आमची अपडेट ती हांव तुमच्या मुखार हाडटलो. ताजेरूय आमी चर्चा करतले. कांयशे मिशन्स आमी हाचो उल्लेख केल्लो लायक फॉर एग्जाम्पल AdityaL1 ताज्या नंतर गगनयान आणि बाकीचे गजाली जे म्हाका दिसता PM मोदीनूय थंय मेन्शन केल्ले इन हीज स्पीच. तेच म्हाका दिसता प्रॉमिस हांव कंटिन्यू करता आणि आयज परत म्हज्या बरोबर स्टुडियोन आय एम रियली अगेन फॉर्च्युनेट टू हॅव द सेम गेस्ट वॉज जॉयनिंग मी वेन वी वर एन्जॉयिंग द मुवमेंट वेन इंडिया लँडेड ऑन द साउथ पोल ऑफ द मून. म्हाज्या बरोबर जुळटात दोतोर विठ्ठल तिळवे जे एस्ट्रॉनॉमर आसा. सर वेलकम टू द स्टुडियो अगेन. आणि म्हाका दिसता आमी म्हटलेलें की आमी हेजेर चर्चा करूया आणि अपडेट्स फुडें हाडुया. बट म्हाका दिसता वॉट अ बेटर मुवमेंट देन टुडे वेन इंडिया ISRO launches another mission. But म्हाका दिसता AdityaL1 कडेन वचच्या पयलीं I'd like to know Vikram landed, Pragya rover came out. What happened thereafter? In fact, आमकां अशें दिसता की चंद्रयान 3 जेन्ना लॉन्च जालें आनी विक्रम लँडर जेन्ना देंवलो वी वॉन्टेड सम ब्रिदींग स्पेस. ती सोंपच्या पयलीं ऑलरेडी AdityaL1 मिशन. सो यू कॅन इमॅजीन आमकां जर इतलें इट बिकम्स ओवरवेल्मींग ISROचो स्टाफ सायंटिस्ट इंजिनियर्स हाव मच ओवरवेल्मींग दॅट वूड बी फॉर देम. आणि वी वर एन्जॉयींग ऑल द इमेजीस. आय कॅनॉट इवन इमॅजीन की इंडियेचे स्पेसक्राफ्ट थंय वचून रोवर चंद्राचेर. सो नाव वेन वी लूक एट द मून न्ही ऑलमोस्ट एवरीबडी आस्क्ड मी की चंद्राचेर ते कितें करता आसतलें जे वेन इट इज टेकिंग इट्स रियली फॅसिनेटींग. सो आतां रोवर हेणीन लँडर आनी रोवर दोनांचेर इन्स्ट्रुमेंट आसा. दे हॅव डन क्वायट स्पेक्टेक्युलर इवन विदीन लास्ट 8 to 9 days आफ्टर लँडींग न्ही. जे सायन्स आमकां जे मेळ्ळां दॅट इज ऑफकोर्स दॅट इज द फर्स्ट टायम एनीथींग वी हॅव सीन इन सिटू. म्हणजे थंय वचून एक्च्युअल मेजरमेंट घेतल्या दॅट इज द फर्स्ट टायम. नोबडी एल्स हॅज डन. ऑफकोर्स चंद्रयान 1 आमी जे आमकां एविडन्स मेळ्ळो हायड्रोजन म्हणजे OH मॉलिक्यूल तेज्या व्यतिरिक्त आमकां जे मेळ्ळा इन्फॉर्मेशन ते चंद्राची जी सरफेस आसा थंय सावथ पोलाचेर टेम्परेचर कितली व्हेरी जाता. इनफॅक्ट इट वॉज व्हेरी व्हेरी सरप्रायझींग की जमनीच्या मातशे वयर चंद्राच्या जमनीच्या मातशे वयर टेम्परेचर इज ऑलमोस्ट अबाउट 50 to 60 degree सेंटीग्रेड. आणि विदीन फर्स्ट फ्यू सेंटीमिटर्स 2 ते 3 सेंटीमीटर भितर जर गेले आमी दॅट टेम्परेचर ड्रॉप्स डावन टू -10 -15 degree सेंटीग्रेड. So much of difference. इट इज सो मच आणि व्हेरी ड्रास्टीक. आणि दिस इज द फर्स्ट टायम वी हॅव डन दॅट इन सिटू. म्हणजे थंय वचून आमी थर्मोमिटर घालून चॅक करप इज रियली इट्स अनबिलिवेबल. सो दॅट इज द फर्स्ट टायम वी हॅव डन दॅट ऑन सावथ पोल. सेकंड थिंग इज एलिमेंट्स जे प्रेझेंट आसा फॉर एग्जाम्पल एल्युमिनियम आयर्न ऑक्सिजन ऑफकोर्स दीज आर ऑल सल्फर. आणि हे सावथ पोलाचेर फर्स्ट टायम अँड दॅट इज ऑल्सो इन सिटू. म्हणजे आमकां जे पयले जितले ऑब्जर्वेशन मेळ्ळे ते सगळे ऑर्बिटर्स. पूण थंय वचून जो एक्सपेरिमेंट करप एज इफ इट इज समबडी इज गोईंग देर अँड टेकिंग द सॅम्पल अँड सेंडींग अस बॅक. So that is the first time. And of course now I'm expecting that we will have much more scientific returns from these instruments. And it is not that easy. When I saw जो लँडराचो पिक्चर घेतलेलो न्ही इट इज रियली फॅसिनेटींग टू सी दॅट वी हॅव सेंड समथींग अँड नाव समबडी एल्स इज टेकिंग पिक्चर ऑफ दॅट लँडर ऑन द मून. करेक्ट. इट्स अनबिलिवेबल. सो and the enthusiasm we see among kids and general public, you cannot match it with anything. It is worth the investment. Yeah, absolutely. बरं आम्ही AdityaL1चं लॉन्च आम्ही ट्रॅक करतले. ऑब्वियसली इन शॉर्ट टायम वी विल सी द लाईव्ह स्ट्रीमिंग फ्रॉम ISRO जेन्ना AdityaL1 विल बी लॉन्च. म्हाका दिसता सूर्य पयलीं चंद्र हो पयस आसलो आतां म्हाका दिसता सूर्य हो पयस ना खूब लागीं आसतलो. मायथॉलॉजिकल स्टोरीजान आमी बरेचदा आयकलां की वी हॅव ऑलवेज गॉन ऑन अ क्वेस्ट टू गेट इनिशियली द मून अँड ऑब्वियसली द सन. आयज हे खरें खुरें घडटा आणि हांव तेचेर मागीर या. बट म्हाका एक मुद्दम विचारूंक जाय की आमी लास्ट टायम जेन्ना उलयल्ले तुमी म्हटलेलें की
चंद्राचो एक दीस म्हणजे पृथ्वीचे अर्थाचो 14 14 दीस. आता हे ऑलमोस्ट मोर दॅन अ वीक जाला. वी आर ऑलमोस्ट क्लोज टू दॅट 14 डे विंडो. म्हाका खूप जाण विचारता हे 14 नंतर कितें, 14 दिसानंतर. बरोबर. सो एटलिस्ट 14 डेज हे जे 14 दीस आसा पळय, तितले 14 दिसा भितर इंडियन जे पेलोड्स जितले असले रोवराचेर आणि लँडराचेर दोनांचेर पेलोड्स आसा, म्हणजे इन्स्ट्रुमेंट्स, थर्मोमिटर आणि बाकीचे जे इन्स्ट्रुमेंट आसा, एक्सरे इन्स्ट्रुमेंट्स, त्याचे सगळे ऑब्झर्वेशन्स मॅक्झिमम 14 डेज आमी कितले युटिलायज करपाक शकता ते करतलेच. बिकॉज आफ्टर दॅट 14 डेज परत एक 14 ते 15 दीस नायट टायम ऑन द मून, आणि आमचो जो लँडर आणि रोवर आसा तो काळखान उरतलो फॉर द नेक्स्ट 14 days. By chance, and if we are lucky, after that again 14 days, when again those remaining 14 days comes back, and आमचो जर instrument जे आसा, if they start working again, we can again repeat all these experiments and maybe at some other place. Rover आमचो दुसऱ्या जाग्यार व्हरून ते दुसऱ्या जाग्या वयले, कित्याक ह्या सद्याच्या जाग्यार आसा त्या आमकां जाग्या वयले थोडे मेजरमेंट्स मेळ्ळे, पूण दुसऱ्या जाग्या वयले मेजरमेंट्स आमकां मेळप म्हणजे तितकेच गरजेचें. म्हणजे 2 जाग्याचेर मेळप इज रियली इम्पॉर्टंट. जर मागीर 15 दिसानंतर सगळे इन्स्ट्रुमेंट जर इफ वी आर एबल टू गेट इट बॅक जाल्यार दॅट वूड बी रियली रियली आयडियल. सपोज से जालें ना, अनफॉर्च्युनेटली जर जालें ना जाल्यार मागीर कितें, आनी कितें इन्स्ट्रुमेंट आसा, मागीर कितें सायन्स करपाक शकता. युजींग दीज इन्स्ट्रुमेंट्स वी वील नॉट बी एबल टू डू इट, कित्याक ते परत इलेक्ट्रॉनिक्स सगळे सारके चलतले काय ना गॅरंटी ना. पूण तेजेर एक नासाचो जो नासान इंडियेक जो दिला तो एक LRA म्हणून एक लेजर रिट्रो रिफ्लेक्टर म्हणून एक आसा. म्हणजे एसेन्शियली दे आर जस्ट मिरर्स, आणि त्यो मिरर्स कित्या खातीर, आणि इट डज नॉट नीड एनी इलेक्ट्रिसिटी. सो इवन जर तो काळखान उरलो, जर परत 14-15 दिसांनी डे टायम जर येयलो, ते मिरर्स यूज करून फ्रॉम ऑर्बिट वी वील बी एबल टू नो द एक्झॅक्ट प्रिसायज लोकेशन ऑफ इवन रोवर्स खंय आसा तो, आनी ताका इलेक्ट्रिसिटीची कांय गरज ना. सो नेक्स्ट टायम आमकां कितें इन्फॉर्मेशन जाय, फॉर एक्झाम्पल जर मून क्वेक्स जाले आनी वी कॅन मेजर इवन मून क्वेक्स विदाउट युजींग एनी इलेक्ट्रिसिटी, कित्याक ते मिरर्स आमचे हेजेर चंद्राच्या हेजेर आसा, सर्फेसीचेर आसा. सो इट वील शेक, and without using any power electronics we'll be able to measure that. Yeah. So it's like a passive instrument using which we will be able to, as long as it runs. Okay. I just want to ask you very basic layman question is, ताक ह्या रोवराक म्हणा किंवा विक्रम लँडराक म्हणा 14 दिसाचो बीन व्हॅलिडिटी असली की द मुमेंट यू लँड ऑर मे बी द प्रज्ञा रोवर कम्स आउट 14 दिसाचे हे इलेक्ट्रॉनिक्स यू कॅन कायंड ऑफ वॉरंटीशी. करेक्ट बेसिक लँग्वेजीन जर सांगा. आणि त्याच्या नंतर 14 अगेन इट गोज मे बी इन अ स्लीप मोड कायंड ऑफ थिंग बिकॉज इट इज नॉट यूज. आणि 14 दिसा नंतर म्हणजे 14 डेज ऍड करून जे मागीर कितें येतले दॅट इज युअर लक. It might work, it might not. Preferably, it should not work is what I understand. Yes. But if it works, then again it is an advantage. Is it that kind of a thing की validity असली? Correct. म्हणजे कितें आसा, हे सगळे जे इन्स्ट्रुमेंट टेस्ट करता न्ही अर्थाचेर, ते टेस्ट करता कित्याक गिवन दॅट दीज कंडिशन्स वील बी देर. जेन्ना सनलायट जेन्ना पडना चंद्राचेर, द टेम्परेचर गोज अबाउट -100, -150, -200. सो -200 आमचे इलेक्ट्रॉनिक्स चलपा जाय. त्या पद्धतीचे जर आमचे इलेक्ट्रॉनिक्स ना, देन इट इज डाउटफुल दॅट इट वील कम बॅक अगेन. पूण सपोज इफ इट वर्क्स देन इट्स रियली वी वील बी व्हेरी फॉर्च्युनेट. सो जो आमचो जो वॉरंटी तुवें म्हटलं न्ही, वॉरंटी जो पिरियड आसा तो इट इज टेस्टेड फॉर दीस कायंड ऑफ कंडिशन. सो वी वील मेक शुअर दॅट 14 days एटलीस्ट इट वील वर्क. If it works for another 14 days and then again recovers back for next 14 days, it would be really worth, and it is more than what is expected from the mission. It becomes like a festive bonanza for us. चौथीच्या दिसांनी festive bonanza. Another 14 दीस मेळटले. बरें, तुम्ही म्हटले की obviously what we have found as of now is sulfur, oxygen, iron, aluminum. These are the elements that we have found. हांव मुद्दम विचारता, is it the similar composition throughout the moon or is it specific to South Pole? Because आम्ही बरेचदा म्हणतो की इंडिया वॉज द फर्स्ट कंट्री टू लँड ऑन द साऊथ पोल ऑफ द मून. बाकीचे सगळे वर मे बी अदर एरियाज, सेंट्रल एरियाज. हांव खरेंच विचारपाक सोदता की वॉट वॉज दॅट सिग्निफिकन्स ऑफ द साऊथ पोल अँड डज दीस कंपोजिशन अप्लाय
everywhere on the moon surface, or is it something different? Like maybe Arctic and Antarctic are way Correct. different than the central equator part of it. I'm just connecting the dots. Yes, Earth to moon. How do you सो जिओलॉजी वायज म्हणजे आमचे जर सरफेस हें पळयलें एलिमेंटल एबंडन्स म्हणजे आमी जे मिनरल्स म्हणटा ते खंय खंय कसले तरेचे आसपाक शकता आनी पृथ्वीचेर जशें आसा तशी वरायटी चंद्राचेरूय आसा. हावेवर एलिमेंट्स आर डिफरंट म्हणजे फॉर एग्जाम्पल चडशे एलिमेंट जे तयार जाता ते इदर मोस्टली बिकॉज ऑफ वॉल्कॅनोज. आतां आमकां वॉल्कॅनो दिसना चंद्राचेर पूण एट सम पॉयंट वॉल्कॅनोज मस्ट हॅव बीन देर. कित्याक जे तेन्ना जो चंद्र फॉर्म जालो तेन्ना इट मस्ट हॅव बीन व्हेरी व्हेरी हॉट आनी तेन्ना वॉल्कॅनीक इरप्शन मस्ट बी व्हेरी रेगुलर. आनी जेन्ना वॉल्कॅनोज तयार जाता ते जर प्रत्येक जाग्यार तयार जालें जाल्यार वी वील गेट दॅट सेम एलिमेंट एवरीवेर. आनी ते जर जावंक ना फॉर एग्जाम्पल पृथ्वीचेरूय सगळ्याक वॉल्कॅनो आतां जायना, थोडेच कडेन फॉर एग्जाम्पल हवाई वॉल्कॅनोज आसा. सो आतां नवीन मटेरियल थंय तयार जाता पूण इंडियन जायना कित्याक वॉल्कॅनो ना, एक्टिव्ह वॉल्कॅनोज जे आसा म्हणटा तेन्ना. सो चंद्राचेरूय एक्झॅक्टली तशेंच जर ते वॉल्कॅनोज एक्टिव्ह आसले सामके रिसंट जाल्यार वी वील हॅव अ न्यूअर मटेरियल. ते जर ना जाल्यार दॅट मटेरियल वील बी मोर ऑर लेस सेम एवरीवेर. आनी आमचे जर पयलींचे सायन्स जर एक्सपेरिमेंट्स पळयले चंद्राचेर वचून जाल्यार मोर ऑर लेस दे आर देर. पूण सेम क्वॉन्टिटी जी सरफेसीरूच मेळटा आमकां ती सगळ्याक सेम डिस्ट्रिब्युशन ना. ओके. अगेन एलिमेंट्स जे म्हटले तुम्ही म्हणता की इट माइट वेरी बिकॉज देर इज अ लॉट ऑफ एक्सपेरिमेंट्स रिक्वायर्ड, मे बी अ लिटल मोर टाइम फॉर अस टू अंडरस्टँड. जे एलिमेंट्स आता सध्या मेळ्ळे, आय रियली वॉन्ट टू अंडरस्टँड इज ओके आमकां वी फाउंड आउट दॅट वी हॅव सो अँड सो थिंग्स ऑन मून. हाऊ डज इट हेल्प अस, और मे बी हाऊ कॅन वी यूज दीस थिंग्स or a longer term? Obviously now ata elements amkai khabar asa ki whether it is mining here in earth is a limited resources that we can get. Correct. How can we use these things that we kind of identify, find and get it maybe here for humankind? Correct. So in fact although amka dista ki astronomy is only related to space, अर्थाचेर तितली एस्ट्रॉनॉमी ना बिकॉज वी डोंट रियलायज इट. पूण एवरीडे जर पळयलें न्ही आमी फॉर एग्जाम्पल यूज ऑफ एस्ट्रॉनॉमी इन एवरीडे लायफ 7 दिसूच विकान कित्या खातीर इट हॅज कम फ्रॉम एस्ट्रॉनॉमी. बिकॉज दॅट टायम आमी इवन जर नांवां पळयलीं सोमवार मंगळवार बुधवार दे ऑल हॅव कम फ्रॉम प्लॅनेट्स आनी ऑफकोर्स सन आनी मून. सो एवरीडे वी डोंट रियलायज इट. आनी तशेंच दीस इज ऑल्सो ट्रू फॉर एलिमेंट्स जे आयन धरया गोल्ड धरया. इनफॅक्ट इट इज रियली सरप्रायझींग टू नो आमकां आयन ओवर पृथ्वीचेर मेळटा. फॉर एग्जाम्पल आयन आमचे मायन्स आसा गोंयान, इंडियन आसा मायन्स, पृथ्वीचेर आसा आयन मायन्स. आयन कॅनॉट बी प्रोड्यूस ऑन अर्थ. ऑल्दो इट इज फावंड ऑन अर्थ इट कॅनॉट बी प्रोड्यूस्ड. सो आयन खंयच्यान येलें? आयन इट कॅन बी प्रोड्यूस ओन्ली एट द सेंटर ऑफ स्टार्स. आनी जर सेंटर ऑफ स्टार्स आसा जाल्यार तें फॉर एग्जाम्पल जर सुर्या भितर आयन तयार जाता जाल्यार तें आयन सुर्या भितरल्यान पृथ्वीचेर कशें पावलें? अनलेस सन हॅज एक्सप्लोडेड. सन काय अजून पर्यंत एक्सप्लोड जावंक ना, दॅट इज फॉर शुअर. सो वॉट इट मिन्स इज दॅट एटलिस्ट आनी एक खंयचे तरी स्टार इन द पास्ट मस्ट हॅव एक्सप्लोडेड आनी तें आयन पृथ्वीचेर येयलां. सो तशे तरेन पृथ्वीचेर येयलां. सो चंद्र खंयच्यान तयार जाला आनी पृथ्वी खंयच्यान तयार जाल्या डिपेंडींग ऑन दॅट कायंड ऑफ मिनरल्स वील बी देर ऑन मून एंड दॅट कायंड ऑफ मिनरल्स वील बी देर ऑन अर्थ. आतां सपोज फाल्यां सकाळीं आमकां टायटेनियम मेळ्ळें इन एबंडन्स ऑन मून. मुनाचेर वचून हाडप इज अ डिफरंट टॅक्नॉलॉजिकल हें जाय आमकां, पूण तें मेळपूच प्लुटोनियम फॉर एग्जाम्पल मेळ्ळें आमकां. न्युक्लियर फ्युअल जर मेळ्ळें न्ही देन that fuel itself will drive the entire economy of that country. फक्त हाडपाचें इज अ टेक्नॉलॉजिकल प्रॉब्लम, पूण त्यान पयलीं आमकां वी रियली हॅव टू नो दॅट इट एक्झिस्ट. ओके. Any element. So as of now, countries are attempting and trying to find out what is there on maybe moon or other planets. I'm really happy कि joining me on this discussion is Satish Naik, President AFA. आणि वेळात वेळ काढून तो आयला सो दॅट एनी क्वेरीज दॅट यू हॅव यू कॅन ऑलवेज टेक्स्ट इट ऑन आवर सोशल मीडिया प्लॅटफॉर्म्स अँड आय विल ट्राय टू आन्सर देम. अँड वी हॅव आर एक्सपर्ट्स दोतोर विठ्ठल तिळवे आसा आणि तशेंच जॉयनिंग हिम इज नाव सतीश नायक. सतीश,
फर्स्ट ऑफ ऑल आय रियली वॉन्ट टू आस्क यू इज आमी उलयताले विथ रिस्पेक्ट टू एलिमेंट्स एंड स्टफ लायक दॅट हांव एक बिजार क्वेश्चन विचारतलो जो म्हाका कोणे तरी रिसंटली विचारलो आनी दिस इज समथींग दॅट आय रिमेंबर सुशांत सिंग राजपूत यूज टू से की आय ओन सर्टन पीस ऑफ लँड ऑन मून रिसंटली आय हर्ड की शाहरुख खान हैज ऑल्सो ट्वीटेड और समवेयर इट हैज बीन मेंशन्ड की he also owns something on the moon. When countries like all these supernatural powers are trying to reach on moon, here are some people who say that we own a land on moon. How much true it is, how much practical and realistic it is. ओके रोहित एक्चुअली कितें जालें हांवूय हाजेर ऑन सोशल मिडिया एंड ऑन द नेट हांव पळयतां की पीपल देर आर कंपनीज न्ही दे आर सेलिंग स्टार्स टू पीपल. तूं हांगा चंद्राचे उलयता जो आसा थंय जे स्टार्स कितले पयस आसा आमी ते ओन करूं शकना. तुका स्टारांक खंयची स्टारां आतां एवरी स्टार ऑलमोस्ट हॅज अ नेम अ नंबर एक डेजिग्नेशन आसा इन एस्ट्रोनॉमीन सगळे आमचे कॅटलॉग्स आसा एवरीथींग इज सॉर्टेड आउट. पण जे सामके रिमोट स्टार आसात आनी युनिवर्स इज एक्सपांडिंग युनिवर्स इज ह्यूज मोर एंड मोर इज बींग डिस्कवर्ड एज आवर टेलिस्कोप्स बिकम पॉवर एंड पॉवरफूल आनी ते हे स्टार्स आसा रिमोट स्टार्स सम कंपनीज आर सेलिंग स्टार्स टू पीपल. But how practical आणि it is? पैसे It is दिवन like लोक NFT? ते स्टार घेता. ओके दॅट इज ओनली अ फेड इट इज अ ऑब्सेशन विथ पीपल विथ मनी दॅट्स ऑल. आपलें नांव दिवपा खातीर आतां आमी पळय हांगा खंय ते एव्हरेस्टार गेले आपलो झेंडो घालो चंद्रार गेले आमलो झेंडो घालो. एक ओनरशीप क्रिएट करपाक एक ओनरशीप क्रिएट करपाक एक तिचे फॅड आसा आनी इट इज नॉट ट्रू. हांव तुका म्हणटा जे आतां जे फुडें आमचें चंद्रयान मिशन गेलां आमी सावथ पोल ऑलमोस्ट वी हॅव कॉन्कर्ड इट सो एज टू से आनी फुडें खुबशे एडवान्समेंट जातले. बट केन्नाय बी कोणूय बी हांगा गोंयांत तरी आय डोंट नो बट एनीवेअर इन द वर्ल्ड इफ पीपल आर गोइंग टू थिंक ऑफ बायींग प्रॉपर्टीज ऑन द मून don't even save for that because it is not going to be possible. I think Vittal sir will agree with me की अशें एंटार्क्टिका पळय सिंपल एक्झाम्पल एंटार्क्टिका एक आमचोच अर्थाचो कॉन्टिनेंट तो थंयच आशिल्लो फ्रॉम सो लॉंग. बट जेन्ना आमी तो एक्सप्लोर करपाक गेले आनी जेन्ना सगळे कंट्रीज गेले तेन्ना आमकां कळ्ळें वॉट इट इज एंड इट इज लायक अ लॅबोरेटरी. सो एंटार्क्टिक ट्रिटी सायन केली आमी म्हणलें की एंटार्क्टिक विल नॉट बिलोंग टू एनीबडी. इट इज फॉर सायन्स डिस्कस करपाक. हां इट इज लायक अ बेज फॉर रिसर्च फॉर फ्युचर सिव्हिलायझेशन्स. एंटार्क्टिकानूय रिसोर्सीस भरपूर आसा पण अशें न्ही की आमी ते मायन करून काडटले. Correct. It is kept for research. So the moon and any heavenly body which we will conquer, so as to say, I think it will not belong to any nation or country. Okay. And there will be treaties signed in future. Space treaties जातल्यो सायन आतां फुडें आतां लागीं पावले आमी ऑलरेडी एंड वी वील से दॅट स्पेस इज फॉर एंड फॉर हे पण नोबडी वील बी एबल टू बाय एनीथिंग एज ऑफ नाव ऑन द मून. सो डोंट वेस्ट युअर मनी. शॉर्ट आय वॉन्ट टू से कोणे जर म्हणटा की आपणे प्रॉपर्टी घेतल्या जाल्यार तो 7 बाराचो उतारो व्हॅलिड ना. इम्पॉसिबल. ओके रोहित हांव सांगता जो कोण प्रॉपर्टी चंद्रार घेतिल्लो मनीस आसा जो जर ताणें प्रॉपर्टी घेतल्या तर हांव ताका एक म्हणजे एक कळकळीची विनंती करता की ताणें एक मुनार एक ल्हानशें कॉटेज करचें आनी हांव आनी विठ्ठल आनी आमी प्रुडंटाचे हे टिमूय घेवन वचुया आनी थंय एक प्रोग्राम करून येवया. ओके एक आणि एक बजार सो 2020 आर्टेमिस जो रेकॉर्ड जो तयार केला पळय इज एक्झॅक्टली फॉर द सेम रिजन की कोणी खंयची कंट्री जर एक्सप्लोर करता फॉर एक्झाम्पल रायट नाव इट इज फॉर द मून दॅट एक्सप्लोरेशन वील बी फॉर पीस. सो इट्स आर्टेमिस रेकॉर्ड आनी खूब कंट्रीज हॅव ऑलरेडी सायन्ड इट. आमी कितें जर एक्सप्लोर करता जाल्यार इट शूड बी फॉर द पीस. आनी ऑफकोर्स नाव मिनरल्स जर मेळ्ळे जावं आनी कितें नवीन जर थंय मेळ्ळें जाल्यार दॅट कंट्री वील हॅव द एडवांटेज बट ओवरऑल गोल शूड बी फॉर ह्युमॅनिटी. ओके आणि एक व्हेरी इम्पॉर्टंट क्वेश्चन जो म्हाका असोच रस्त्याचेर कोणें विचारलो की ताणें म्हाका विचारलें की आमी हे इतके सगळे प्रत्येक कंट्री वॉन्ट्स टू गो इन द स्काय एक्सप्लोर दी अननोन. म्हणटा आमी रॉकेटां धाडटा आमी वेगवेगळे मिशन्स धाडटा ते सगळे धाडटा इतके आमचे सॅटेलायट्स आसा. सो आफ्टर ए सर्टन पॉयंट ऑफ टायम आर यू ट्रिटींग इट एज ए स्क्रॅप which is floating there in our galaxy or universe or solar system, whatever you might say, and if at all it is scrap, then what is the म्हणजे आम्ही हांगासर म्हणटा न्ही की ना स्क्रॅप हे करपाक जाय म्हणून डिस्पोज करपाक जाय. हाव आर यू ट्रिटींग दॅट मटेरियल दॅट यू हॅव सेंट एंड मे बी डिस्पोजींग ट्रायंग टू गेट बॅक ऑर डुईंग सम लेजिटिमेट थिंग वीच वील वर्क इन फ्युचर नाल्यार थंय खूब हे जातलो न्हू चड गर्दी जातली. सतीश यू फर्स्ट.
ओके आतां कितें आसा स्पेसांत ऑलमोस्ट एवरी नोन कंट्री ऑन द वर्ल्ड दे नीड स्पेस. स्पेसा शिवाय आमी जगू शकनात. सिंपल म्हणजे सॅटेलायट्स. हा सॅटेलायट्स आमचे सगळें करतात. ट्रान्सपोर्ट कम्युनिकेशन आर द मोस्ट बेसिक थिंग्स टू ड्रायव्ह द प्लॅनेट टुडे अँड दे आर डिपेंडंट ऑन मोस्टली सॅटेलायट्स, सिग्नल्स हे सगळे. सो आमचे कितले सॅटेलायट्स आसा, वेदर मॉनिटरींग, सायन्स, कमर्शियल, सगळें आमचे सॅटेलायटाचेर चलता. सो इट इज फॉर शुअर की आमी सॅटेलायट लॉन्च करचे पडटले. पण कितें आसा न्ही, लोकांक ते जेन्ना आमी स्पेस जंक हाजे बद्दल उलयतात तेन्ना तो कन्सेप्ट कळना. ते आमच्या पॅसिफीक ओशनान तो आयलँड, जंक आयलँड क्रिएट जाला. पीपल related to that, but simple thing, human mind doesn't understand that the universe is huge. तो चड व्हडलो आसा, स्पेस चड व्हडलो आसा आनी तातूंत कितें तरी आमी मनशांनी कितें तरी पार्टिकल्स धाडले जाल्यार ते इट वील नॉट आमचें पोल्युशन अशें की आमचे गार्बेज ट्रक येवन व्हरपा जाय अशें थंय ढिगारे पडचे ना. इट will not litter space to that level. Still the distance between the junk will be very much. And तसले pollution न्ही ते. Junk is there, but we cannot bring it back. Bring back. मागीर आनी एक आसा तातूंत की आमी एक ग्रेवयार्ड ऑर्बिट म्हणटात जे आफ्टर सर्टन थिंग इज इनडिस्पोजेबल, सम थिंग इज पार्कड इन दॅट ऑर्बिट ऑल्सो विच विल नेवर कम बॅक टू अर्थ अँड इट विल नॉट युजफूल टू अस. पण स्पेसांत एज इट इज कितले आसा, स्पेस इज फूल ऑफ जंक. ओके, आमचे जी धूळ आसा पळय, स्टोन्स, एस्टरॉइड्स, मिटिओराइट्स, मायक्रो मिटिओराइट, इट इज फूल ऑफ जंक. डेब्रीस आसा थंय, सगळे कडेन डेब्रीस आसा. आमची इल्लीशी डेब्रीस ताका एड केली म्हणजे आमच्या अर्थार काय व्हडलो इफेक्ट जावचो ना आनी सायन्स अँड टॅक्नॉलॉजीक काय व्हडले ताजो फरक पडचो ना. थोडीशी डेब्रीस उरली, दॅट इज ओन्ली आय विल से इट इज अ थ्रो बॅक ऑफ सायंटिफीक रिसर्च. तो आमकां करचोच पडटलो. स्पेस क्लीन करपा जाय म्हणून आमी सॅटेलायट धाडचे ना, डेब्रीस जातलो म्हणून. दिस इज नॉनसेन्स. अशें काय जावं शकना. वॉट इज युअर टेक सर? या सो जशें सतीश बाबान म्हटलें की युनिवर्स इतली व्हडली आसा की ह्यो जर आमी सॅटेलायट जावं इवन बारीक सुद्दां डेब्रीज धाडल्यो जाल्यार ते कांय प्रॉब्लम जावचो ना. फक्त प्रॉब्लम खंय जातलो, फॉर एग्जाम्पल आमचे जे जिओ स्टेशनरी जर ऑर्बिट जो आसा पळय आनी त्याच ऑर्बिटान जर आमकां चड आनी चड सॅटेलायट जर धाडपाच्यो आसा जाल्यार दॅट एट वन पॉयंट ऑफ टायम वॉट वील हॅपन की तो ऑर्बिट ऑलमोस्ट फूल जातलो. सो कोलिजन जावपाचे चान्सीस वाडटले जर आमी प्रिकॉशन जर घेतली ना जाल्यार. सो आतां कितें करता, थोड्यो ज्यो सॅटेलायट्स आसा त्यो जर सॅटेलायट फॉर एग्जाम्पल 5 वर्सां चलपाच्यो जावं 10 वर्सां चलपाच्यो, सो दॅट इट इज डिझायन्ड इन सच अ वे दॅट इट वील डिऑर्बिट आफ्टर 10 years. डिऑर्बिट म्हणजे कितें, ते सकयल्या ऑर्बिटान हाडटा आनी एकदां त्यो सकयल्या ऑर्बिटान जश्यो हाडल्यो न्ही त्यो पृथ्वीचेर एंटर जावपाच्यो आनी इट इज अ स्मॉलर सॅटेलायट. एकदां त्यो एटमॉस्फियरान एंटर जाल्यो की इट वील बर्न आनी मागीर डेब्रीज चड कांय उरना तेज्यो, थोडे पार्टिकल्स उरता बट चडशे. सो नाव द टॅक्नॉलॉजीज जेन्ना लॉन्च करता आमी वी वील टेक प्रिकॉशन दॅट वी वील डिऑर्बिट. पूण ज्यो ऑलरेडी आसा, इनफॅक्ट आतां थोडे प्रोजेक्ट, नवीन जे प्रोजेक्ट आसा दॅट हॅव प्लॅन्स टू गॅदर some of these junk and so that we can put it at least together. Spread जे distribute जाल्ले आसा पळय, at least in one place we can put it together, then that orbit will be free. बाकीच्यो ज्यो सॅटेलायट्स आनी फॉर कम्युनिकेशन जशें सतीश बाबान म्हटलें, कम्युनिकेशन वी रियली नीड दोज सॅटेलायट्स फॉर वेदर. Okay, coming to the most crucial part is AdityaL1, the project that we are talking now. In couple of minutes, we will be watching the launch of live from ISRO जे stream करतले. म्हाका एक जाणून घेवपाक जाय सर की why is sun important? Obviously, we know we exist because of sun, because of energy, everything. But to understand, to learn, to maybe explore that sun, why is it important? For our survival or maybe Earth's survival. Correct. So एक म्हणजे तेजे सायंटिफीक रिजन वाय वी रियली नीड टू अंडरस्टँड सन म्हणजे कित्या खातीर. आमी जर आतां आकाशांत पळयली जितली स्टार्स दिसता दे आर ऑल मोर ऑर लेस आर लायक सन. इनफॅक्ट आमच्या आकाशगंगेन जर आमी कंपेर केली देर आर 200 billion सन लायक स्टार्स. दे आर मोर ऑर लेस सना भशेनूच आसा ती आनी आमचे सोलर सिस्टमीन एकूच सन आनी तो इतलो लागीं आसा की आमकां तो इतल्या लागच्यान पळोवपाक जावं जर कितें शिकपाचें आसा जाल्यार दॅट इज द ओन्ली स्टार इन अवर सोलर सिस्टम. जो सगळ्यान दुसरो जर धरलो स्टार तो आसा तो 4 light years अवे. लायटीचे स्पिडीन आमी थंय जर वचपाक सुद्दां सोदलें इट वील टेक 4 years जर लायटीचे स्पिडीन गेले जाल्यार. सो सन इज द ओन्ली स्टार इन अवर सोलर सिस्टम. आतां जर फंडामेंटल जर रिजन पळयलें फॉर ह्युमॅनिटी वॉट इज रियली वी वॉन्ट, एक म्हणजे टॅक्नॉलॉजिकल आमकां कित्याक जाय तो शिकपा सारको. सो कम्युनिकेशन, वेदर हे जर सगळें करपा जाय पृथ्वीचेर सॅटेलायट इज द ओन्ली वे.
देर इज नो अदर वे वी कॅन कम्युनिकेट. फॉर एक्झाम्पल म्हाका हांगासरल्यान अमेरिके कोणा कडेन जरी कम्युनिकेट करपा जाय, सॅटेलायट इज द ओनली वे. सो ते जर आमकां सेव करपा जाय, सो वॉट हॅज हॅपन, सुर्याचेर इतली एक्टिविटीज, ऑल्दो आमकां सगळीं बाकीची जी स्टार्स आसा ती थंड अशी दिसता, बट बिकॉज दे आर व्हेरी व्हेरी फार ती इतली थंड दिसता, पूण दे आर जस्ट लायक सन. आनी सन इतलो एक्टीव आसा की सोलर फ्लेअर्स, तेजे वयल्यान जे मटेरियल आसा इट कम्स ऑन टू दी अर्थ. फॉर्च्युनेटली वी हॅव एटमॉस्फियर वीच इज प्रोटेक्टिंग अस फ्रॉम मेनी ऑफ दीस थिंग्स. पुणून ते जर आमकां कळना न्ही, मोस्ट ऑफ द इलेक्ट्रॉनिक्स दॅट इज देर इन द सॅटेलायट्स, we do not know what will happen. In fact, that has happened in the past. 2003, 1990s, entire electrical grid were shut down because of solar flares on the sun. आणि ते जर आमकां कळना न्ही, वी विल नॉट बी एबल टू प्रोटेक्ट. कित्याक सना कडल्यान हांगा पावता म्हणसर अबाउट मिनिमम 8 मिनटां लागता लायटीकूच, आनी जे बाकीचे पार्टिकल्स आहा तांकां इट टेक्स अबाउट फ्यू डेज. सो तें जर आमकां कळ्ळें न्ही, वी विल बी एबल टू टेक प्रिकॉशन. फॉर एक्झाम्पल स्पेस स्टेशन, बाकीची कम्युनिकेशन सॅटेलायट्स विल बी एबल टू प्रोटेक्ट. So that is a direct technological benefit of studying sun. Okay, Satish, म्हाका interesting question is obviously AdityaL1 mission होता launch जावपाचो थोड्या वेळा. We always say this AdityaL1 for a layman, for me also I feel that it's a name AdityaL1, but I believe L1 has a very strategic importance. It is Lagrange point, if I can say. Yeah, Lagrange point. If you can elaborate on this L1 and its importance, because obviously we can't land on moon, sun, but we have this point where we can always study. Okay. सो जर म्हणजे ट्रायंग टू मेक व्हेरी सिंपल, म्हणजे एक्चुअली L1 ते लाग्रांज पॉयंट्स आसा, लेग्रेरियन पॉयंट्स आसा, दे आर कन्सेप्ट म्हणजे फिजिक्सान कन्सेप्ट ते, आणि ते मॅथमॅटिकल कॅल्क्युलेशन आसता ते वेर इट बिलोंग्स. सो जाता तितले सिंपल वेन जर सांगूंक ट्राय केलें तर अशें विदाउट डायल्युटींग द मिनींग अशें म्हणू शकता की सन आसा न्ही, सनाची पावरफूल ग्रेविटेशनल फील्ड आसता अरावंड, आनी अर्थ इज इन इट एक्सटेंड्स इन द होल सोलर सिस्टम, आनी भायर सुद्दां मातशी आसतली, पण अर्था पर्यंत जी आसा ग्रेविटेशनल फील्ड आसा, आनी अर्थाकूय आपली ग्रेविटेशनल फील्ड आसा, आपले भोवती मून ऑर्बिट करता. सो अर्थ आनी सन हांच्या मदीं जे आमचे ग्रेविटेशनल फिल्ड्स आसा पळय ते जे कडेन इंटरसेक्ट जाता, ओवरलॅप जाता, आमचे फिल्ड्स ओवरलॅप जाता, थंय थोडे अशे पॉयंट्स क्रिएट जाता जातून आमी जर आमचे सॅटेलायट लॉन्च केले जाल्यार कमीन कमी ताका एनर्जी जाय पडटली, ते मातशे चड ऑर्बिटान स्टेबल उरूं शकतले, आनी लिस्ट रेजिस्टन्स थंय ताका जावं शकता. सो लाग्रांज पॉयंट्स म्हणटा, लाग्रांज म्हणटात ताका, म्हणजे जर पळय तूं सूर्य, पृथ्वी आनी हे एका लायनीन दवरले जाल्यार सूर्याच्या सेम लायनीन, स्ट्रेट लायनीन एक सायडी एक पॉयंट आसा, तांच्या मदीं अर्थाच्या चड लागीं एक पॉयंट आसा, अर्थाच्या फाटल्यान एक पॉयंट आसा, आनी आमचे सगळे सोलार ऑर्बिटाच्या 2 सायडीन आमी सूर्याच्या भोवती सर्कल करतात न्ही, 2 सायडीन 2 पॉयंट आसा, असे 5 लाग्रांज पॉयंट्स आसात. आनी हे पॉयंट्सार जर कितें लॉन्च केले, थंय ऑर्बिटान दवरले, आतां ऑर्बिटान दवरले म्हणजे कितें रोहित, ते थंय ते लाग्रांज पॉयंटार ऑर्बिट जावचे ना, थंय उरचे ना, ते दॅट इज नॉट स्टेबल. सो लाग्रांज पॉयंट इज ट्रिटेड लायक अ प्लॅनेट इट सेल्फ, एक प्लॅनेट कसो, एक पॉयंट, इनविजिबल प्लॅनेट कसो, आनी आमचे सॅटेलायट त्या पॉयंटा भोवती ऑर्बिट करतले. ते स्टेबल पॉयंट्स आसा ताजे भोवती ही सॅटेलायटां ऑर्बिट करतली, आनी अशी ऑर्बिट करतली की आतां तो खंय दुसरे कडेन आशिल्लो जाल्यार आतां कितें करतलो आदित्य मिशन, कंटिन्युअसली सोलार ऑब्जर्वेशन करतलो. आय बिलीव की ऑलमोस्ट 1 मिनिट की 2 मिनिट्सान एक फोटो धाडूं शकता, इतले ताजे हें आसा, कार्यकर जातली मागीर ते. सो आतां हें सगळें करपा जाय जाल्यार तुमकां मदीं चंद्र आयलो किंवा मदीं पृथ्वी आयली जाल्यार तें ब्लॉक जाता. सो द लाग्रांज पॉयंटाचेर अशी तुका एक एडवांटेज मेळटा की तुका 24/7 सनाचें तोंड सळून तूं उबो आसा. ओके, आनी इट इज, आनी एक म्हाका खूब जाणां प्रश्न विचारतात, आय थिंक आमच्या विठ्ठल बाबाकूय विचारला आसतलो, सनार कशें वतला, सनार कशें वतले, सनार वच्चे ना, सनार वच्चे ना, इट विल बी व्हेरी क्लोज टू द अर्थ ओनली, म्हणजे इट विल बी मच फर्दर दॅन चंद्रयान. सो आमचे लायक मून इज 384,000 किलोमीटर, 384, आनी दीस विल बी अबाउट 150 किलोमीटर्स, इतलेच. सो इट विल बी नियरर टू द अर्थ दॅन टू द सन, बट इट विल बी एट एन एडवांटेजस पॉयंट जातून ताका अनऑब्स्ट्रक्टेड
सोलार वेव्ह मेळटलो थ्रू द हेलो ऑर्बिट म्हणटा ते कितें आसा ते रावंड ऑर्बिट करचे ना ते अशे डिस्क कशे ऑर्बिट करतले अराउंड द लाग्रांज पॉयंट आनी थंय ताका मातशी स्टेबिलिटी मेळटली. पूण अनदर थिंग इज देर बिकॉज दोन आनी व्हडल्यो जायंट बॉडीज आसा सन आनी अर्थ कंटिन्युअसली ताजे ऑर्बिट हें जावपाक शकता. सो ताका मॅन्युअर्स करचे पडटले टू रिटेन द ऑर्बिट कंटिन्युअसली ताका परत परत मॅन्युअर करून त्या ऑर्बिटान स्टेबल उरतले. बरें सराक म्हाका प्रश्न विचारूंक जाय. एज सतीश मेन्शन आय न्यू ओनली वन पॉयंट इज देर बट देर आर फायव्ह. ओके इज देर एनी अदर कंट्री हू इज ऑलरेडी देर स्टडींग मून स्टडींग सन? करेक्ट. सो नासाचो जो सोहो म्हणून आसा सोलर हेलिओस्फेरीक ऑब्झर्वेटरी ती त्या सेम लाग्रांज पॉयंटाचेर आसा. सो 5 लाग्रांज पॉयंट आसा भितरले आमकां खंयचे एक्चुअली यूज करपाक मेळटा. L1 जर आतां आदित्य L1 जो प्लेस आसा थंय ऑलरेडी सनाचेर आहा कित्याक अनइंटरप्टेड आमकां सनाची पिक्चर्स घेवपाक मेळटली. दुसरो लाग्रांज पॉयंट L2 जो आसा तो दुसरे सायडीन एक्झॅक्टली ऑपोजीट थंय जेम्स वेब स्पेस टेलिस्कोप तो लॉन्च केल्लो आसा थंय. सो ह्या पॉयंटाचेर जर आमी कितें लॉन्च केलें जाल्यार इट वील बी मोर ऑर लेस आमकां फ्युअल चड लागपाना एंड वी वील गेट अनइंटरप्टेड व्यू ऑफ सन ऑर स्काय. Okay, and we have the countdown which says another maybe 50 seconds to the launch. I think it's a historical moment for us. And if we can shift to the live streaming of ISRO, आम्ही परत तुमकां ते स्ट्रीमिंग जाल्यानंतर लॉन्च जाल्यानंतर आम्ही परत मेळटले. तोपर्यंत हे स्ट्रीम पळोवया पयलीं फ्रॉम ISRO. SPP open. Minus 20 seconds. PS on ignition ആരംഭിക്കാം. Minus 15 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Plus 5 seconds. Lift off normal. P1 tracking. PT tracking. Magnificent liftoff of PSLV C-57 with AdityaL1 on board. Plus 15 seconds. PSLV C-57 का सफल उत्थापन और इसके साथ 20 seconds. प्रथम भारतीय सौर अंतरिक्ष यान निकल चुका है सूर्य के तेज से विज्ञान को प्रकाश करने. Air lead strap on ignited. इसके साथ ही एक और कदम है अंतर्ग्रहीय सफर में भारत की उपस्थिति सिद्ध करने का. आप देख रहे हैं PSLV C-57 प्रथम चरण पूरी तरह सामान्य. The rocket flying forth, following nominal trajectory and developing nominal thrust. The bright fumes against a clear midday sky. Condition main auto. A rocket launch is more than just a sight to behold. The roaring sound and the vibrations that we can feel here. Adding to this, the thrill are just amazing. Ground lit and air lit strap-ons operating together with the first stage S-139. Ground lead strap on separated. जैसा कि निर्धारित है ग्राउंड लेड स्ट्रैप ऑन को सेपरेट कर दिया गया है Performance normal. और प्रथम चरण का निष्पादन सामान्य है. इस घटनाक्रम में अगला एयर लेड स्ट्रैप ऑन को यान से पृथक कर दिया जाएगा. Air lead strap on separated. जी हाँ, इसकी भी पुष्टि हो गई है. स्ट्रैप ऑन को सफलतापूर्वक पृथक कर दिया गया है. We are 100 seconds past the launch time. The ground lit and air lit strap-ons have been separated. S-139 motor still thrusting. S-139 110 सेकंड के प्रज्वलन काल के पश्चात उसे भी पृथक कर दिया गया है. Plus 2 minutes. द्वितीय चरण जो कि तरल नोदक पर आधारित चरण है, इसका प्रज्वलन शुरू हो चुका है और वर्तमान में प्रणोद उत्पन्न कर रहा है. Performance normal. The launch vehicle is at an altitude of 73 kilometers. First stage has been separated. Second stage has begun its operation and the closed loop guidance has been initiated. According to the announcement by Range Operations Director, PS2 is developing nominal thrust. PS2 41 टन के तरल नोदक पर आधारित चरण है. इसमें विकास इंजन द्वारा 800 किलो न्यूटन का प्रणोद उत्पन्न होता है और इसका प्रज्वलन काल लगभग 150 सेकंड का होगा.
Shar and Port Blair tracking stations presently acquiring signals. Flight path closely matching the prediction. Plus 3 minutes. वर्तमान में यान क्लोज लूप गाइडेंस के अंतर्गत है। Second stage performance normal. यान की ऊंचाई 106 किलोमीटर तथा सापेक्ष गति 3 किलोमीटर प्रति सेकंड। The velocity addition in PS2 regime is going to be from 2 kilometers per second to 4.9 kilometers per second. Payload fairing separated. The payload fairing covering the AdityaL1 spacecraft has been separated. The current altitude of the launch vehicle is 118 kilometers. Relative velocity exceeding 3.8 kilometers per second. जी हाँ, यान अब घने वातावरण से बाहर जा चुका है, इसलिए ऊष्मा कवच की जरूरत नहीं रह जाती है और इस कारण इसे Plus यान 4 से minutes. पृथक कर दिया जाता है। Second stage performance normal. द्वितीय चरण वर्तमान में प्रणोद उत्पन्न करता हुआ और यान पूरी तरह सामान्य प्रदर्शन करता हुआ अपने अनुमानित पथ की ओर बढ़ रहा है। Second stage separated. Third stage ignited. द्वितीय चरण को भी सफलतापूर्वक यान से पृथक कर दिया गया है उसके प्रज्वलन Third काल stage समाप्त होने पर। performance normal. और तृतीय चरण जो कि ठोस नोदक पर आधारित चरण है, इसका प्रज्वलन शुरू हो चुका है। We are close to 5 minutes past the launch time. Presently, the third stage of PSLV is operational, developing nominal thrust. Plus 5 minutes. तृतीय चरण में 7.6 टन के ठोस नोदक का प्रयोग होता है और इसका प्रज्वलन काल 117.7 सेकंड का होगा। इस दौरान यह 240 किलो न्यूटन का प्रणोद उत्पन्न करेगा। वर्तमान में यान की ऊंचाई 134 Third किलोमीटर stage performance तथा normal. सापेक्ष गति 5.96 किलोमीटर प्रति सेकंड। जैसा कि हम जानते हैं PSLV सबसे विश्वसनीय रॉकेट रहा है इसरो का, वैसा ही प्रदर्शन करता हुआ एक और मिशन PSLV C57 का। For the present mission, after PS3 completes Plus its 6 burn minutes. duration, a coast phase of 200 seconds will follow, in which the rocket will continue to be steered while there is no development of thrust. जी हाँ, अभी कुछ ही क्षणों में Third PS3 stage का action completed. प्रज्वलन काल समाप्त हो चुका है और कोस्टिंग फेज इसके बाद जारी रहेगा। Vehicle in combined hosting for approximately 200 seconds. Unique to this mission, the Vehicle PS4 performance normal. will start twice at pre-designated times Plus and 7 duration. minutes. The multiple start capability of PS4 will be utilized very aptly to achieve the argument of Perigee of 346.6 degrees, which is very crucial for this mission. The commencement and duration of PS4 burns enable achieving this orbital parameter. Argument of perigee is the angle that is made by the perigee point from the ascending node at equatorial plane. AOP exceeding 300 degrees is helpful in mission planning to achieve halo orbit around L1 with minimal propellant expenditure.
सभी वैज्ञानिक गहनता से अध्ययन करते हुए इन आंकड़ों का जो कि ग्राउंड स्टेशन द्वारा प्रसारित किए जा रहे हैं। वर्तमान में PS3 PS4 कंबाइंड कोस्टिंग फेज जारी है। यान की ऊंचाई 170 किलोमीटर तथा सापेक्ष गति 7.32 किलोमीटर प्रति सेकंड है। Vehicle performance normal. Plus 9 minutes. Speaking a few words about the AdityaL1, describing the sun, Indian Vedas have said, Yesha Bhagavan Manirakash Mandalasya Chakravarti Khechara Chakrasya Deepako Brahmanda Bhandasya Asayeva Charkarti Bharvati Jarhati Jagat. This mighty jewel, the light of eastern sky, who generates, operates and destroys the universe, while the energy of sun, after having filtered by the atmosphere, is available for the sustenance of earth, the explosive phenomena in sun and the solar flares are a cause for concern to the spacecraft and human space missions. The vantage point for such observations is a place in between the sun and earth. Third stage separated. Now we have a successful separation event of the third stage of Separated PSLV. hosting. It is approximately 900 seconds. Plus 10 minutes. जी हाँ, तृतीय चरण को सफलतापूर्वक Vehicle पृथक कर दिया performance गया है normal. और अब PS4 कोस्टिंग फेज पर है। इस दौरान कोई भी प्रणोद उत्पन्न नहीं हो रहा है। यान प्राप्त संवेग से आगे बढ़ता हुआ और निर्धारित पथ का अनुकरण करता हुआ जा रहा है। We are 627 seconds from the launch. For another 600 more seconds or so, we will be getting tracking data from the BIAX ground station. यह कोस्टिंग फेज लगभग 900 सेकंड का होगा। इस दौरान हम आपको कुछ जानकारी देते हैं। लैग्रेंज पॉइंट से जुड़ी कुछ रोचक तथ्य भी हैं, जैसे कि इस पॉइंट का नाम एक इटालियन फ्रेंच गणितज्ञ जोसेफ लुइग लैग्रेंज के सम्मान में रखा गया था। उन्होंने 1972 में इसे अपनी तकनीकी प्रपत्र जनरल 3 बॉडी प्रॉब्लम में वर्णित किया है, लेकिन इससे पहले भी 3 पॉइंट L1, L2 और L3 को खोजने का श्रेय स्विस गणितज्ञ लियोनार्ड आयलर को जाता है। L1 पॉइंट पर नासा ने पहले ही सोलर एंड हेलियोस्फेरिक ऑब्जर्वेटरी सोहो को पहुंचा चुका है और विश्व प्रसिद्ध जेम्स वेब टेलीस्कोप को L2 लैग्रेंज पॉइंट पर स्थापित किया गया है। L1 की पृथ्वी से सूर्य की दिशा में दूरी लगभग 15 लाख किलोमीटर है और इसे हम एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट में 0.01 एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट कह सकते हैं। यह पृथ्वी से सूरज की दूरी का केवल 1% है। The vantage point for observing sun is a place in between the sun and earth where direct visibility exists to the sun while continuous communication link exists with the earth. These observations will generate a forewarning about disturbances in near Earth space environment which could pose danger to the communication systems and spacecrafts. Various thermal and magnetic phenomena on the sun are of extreme nature which cannot be replicated in labs. The best way is to observe the sun up close.
The distance between the Earth and Sun is approximately 150 million kilometers. At the central region of the Sun, known as core, the temperature can reach as high as 15 million degrees Celsius. Power source for the Sun is nuclear fusion of hydrogen atoms that takes place in the core. The visible surface of Sun is relatively cool and has a temperature of about 5,500 degrees Celsius. The AdityaL1 spacecraft is planned to be placed in a halo orbit around the Lagrange Point Vehicle 1 performance or normal. L1 of the Sun-Earth system, which is about 1.5 million kilometers from Earth, roughly 1% of the distance to Sun. A halo orbit is a periodic three-dimensional orbit near the Lagrange point in the three-body problem of orbital mechanism. The object in this orbit stays in place by the gravity of Earth and Sun. It requires little energy for station keeping. Several probes have been placed in space to observe the Sun by various space agencies. Lagrange's Point L1 is a great location for solar explorers such as AdityaL1, as it allows for an unobstructed view of the Sun that is never eclipsed by Earth. At L1, AdityaL1 will join spacecraft such as ESA-NASA's Solar Heliospheric Observatory or SOHO, which has been at L1 since 1996. लैग्रांज पॉइंट एक ऐसी जगह है अंतरिक्ष में जहां अगर कोई चीज़ पहुंचती है तो वह वहीं बनी रहती है, क्योंकि लैग्रांज पॉइंट पर दो बड़े द्रव्यमानों का गुरुत्वाकर्षण खिंचाव बराबर हो जाता है और इसमें एक अभिकेंद्रीय बल है कि जो कि पिंड को दोनों द्रव्यमान के साथ बनाए रखता है। ऐसे 5 लैग्रेंजियन पॉइंट्स होते हैं पृथ्वी और सूर्य के बीच। इन पॉइंट्स में अंतरिक्ष यान को भेजकर कम से कम ईंधन की खपत पर या उस स्थान पर अंतरिक्ष प्रयोगों को अध्ययन के लिए बनाए रखा जा सकता है। AdityaL1 उपग्रह को भी ऐसे ही लैग्रांज पॉइंट 1 पर स्थापित किया जा रहा है। अंतरिक्ष यान को यहां तक पहुंचने में 125 दिन का समय लगेगा। इस लैग्रेंजियन पॉइंट्स के कुछ फ़ायदे होते हैं, जैसे हम यहाँ AdityaL1 के बारे में बात कर रहे हैं तो यह अंतरिक्ष यान लैग्रेंजियन पॉइंट 1 के पास जाएगा और यहाँ ऐसा पॉइंट है जहाँ से सूर्य को बिना किसी ग्रहण या रुकावट के निरंतर देखा जा सकेगा और अध्ययन किया जा सकेगा। दूसरा फायदा यह कि विभिन्न मापन या विश्लेषणों के लिए किसी भी तरह की रुकावट या कमी नहीं आएगी। वायु न होने की वजह से इससे दूर तक स्पष्ट देखा जा सकेगा। लैग्रेंज पॉइंट पर इस वेधशाला को रखने का मुख्य कारण यह भी है कि यहाँ उपग्रह लगभग स्थिर रहेगा और उपग्रह के अभिवृत्ति नियंत्रण के लिए अधिक ईंधन की आवश्यकता नहीं होगी। वर्तमान में PS4 चरण का कोस्टिंग फेज जारी है। अब यान की ऊंचाई 280 किलोमीटर तथा सापेक्ष गति 7.18 किलोमीटर प्रति सेकंड है। अब यह उचित अभिवृत्ति प्राप्त कर पुनः प्रज्वलित किया जाएगा। Vehicle performance normal. The AdityaL1 spacecraft carries 7 payloads to observe the protosphere, chromosphere and corona, which is the outermost layer of the Sun. These payloads use electromagnetic, particle and magnetic field detectors. First among the 4 remote sensing payloads is Visible Emission Line Chronograph, VELC, which is a prime payload designed as a reflective coronagraph with a multi-slit spectrograph. This payload is developed jointly by Indian Institute of Astrophysics, Laboratory of Electro-Optical Systems, URAO Satellite Center, ISRO Inertial Systems Unit and Space Applications Center. The second payload is Solar Low Energy X-ray Spectrometer or SOLEX, designed to measure the solar soft X-ray flux to study solar flares. This payload is developed by URAO Satellite Center.
Third payload is the Solar Earth Ultraviolet Imaging Telescope Suite, which is a UV telescope to image the solar disk in the near ultraviolet wavelength range. The payload is developed by Inter-University Center for Astronomy and Astrophysics, Pune, LEOS, URSE and IISU. The fourth payload is High Energy L1 Orbiting X-ray Spectrometer or HELIOS, developed by URSE. Is a hard X-ray spectrometer designed to study solar flares in high energy X-rays. The fifth payload is the one which is meant for in situ observations. This is Aditya Solar Wind Particle Experiment, or otherwise called as ASPEX, which comprises of spectrometers to measure low energy particles and high energy ions. This payload is developed by Physical Research Laboratory. The sixth payload is Plasma Analyzer Package for Aditya, in short PAPA. It is designed to understand the solar winds and its composition and perform mass analysis of solar winds. This payload is developed by Vikram Sarabhai Space Center. The seventh payload is a magnetometer or MAG developed by LEOS, which will measure the low intensity interplanetary magnetic field in space using a pair of magnetic sensors. जी हाँ, आदित्य L1 उपग्रह में नितभार के बारे में जानते हुए इसमें सुदूर संवेदन नितभार हैं और यथास्थिति प्रेक्षण नितभार लगे हुए हैं। सुदूर संवेदन नितभार में सूर्य का प्रेक्षण करने के लिए VELC कोरोना प्रतिबिंबन और वर्णक्रम मापन के लिए है। सोलर अल्ट्रावायलेट इमेजिंग टेलीस्कोप जो कि संकीर्ण और ब्रॉडबैंड फ्रीक्वेंसी में फोटोस्फीयर और क्रोमोस्फीयर प्रतिबिंबन यह पैराबैंगनी प्रतिबिंबन टेलीस्कोप है। इसी क्रम में अगला है SOLEX सोलर लो एनर्जी एक्सरे स्पेक्ट्रोमीटर जो कि सॉफ्ट एक्सरे वर्णक्रम मापी है जो कि सूर्य के प्रेक्षण के लिए प्रयोग किया जाएगा। इसमें HEL1OX हाई एनर्जी L1 ऑर्बिटिंग एक्सरे स्पेक्ट्रोमीटर है जो कि हार्ड एक्सरे वर्णक्रम मापी है। इसकी अभिकल्पना सोलर फ्लेयर के अध्ययन के लिए की गई है। यथास्थिति नितभार में आदित्य सोलर विंड पार्टिकल एक्सपेरिमेंट, इसका उद्देश्य है सोलर पवन सौर पवन में भारी आयंस, प्रोटॉन्स और अल्फा पार्टिकल का विश्लेषण करना। अगला है प्लाज्मा एनालाइजर पैकेज फॉर आदित्य। यह भी सौर पवन में उपस्थित कणों में इलेक्ट्रॉन और भारी आयंस की दिशा के साथ विश्लेषण करने के लिए इसे बनाया गया है। एडवांस ट्राइएक्सियल हाई रेजोल्यूशन डिजिटल मैग्नेटोमीटर, इसे त्रिअक्षीय चुंबकीय क्षेत्र के यथास्थिति मापन करने के लिए बनाया गया है और ऐसे 2 समुच्चय लगे हुए हैं इस उपग्रह में। Vehicle performance normal. यान पूरी तरह सामान्य, सभी तंत्र सामान्य रूप से कार्य कर रहे हैं और यान अपनी उद्दिष्ट कक्षा की ओर बढ़ रहा है। आदित्य L1 के नितभार इसरो व अन्य वैज्ञानिक संस्थानों के साथ मिलकर तैयार किए गए हैं। विजुअल एमिशन लाइन क्रोनोग्राफ VLC इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स बेंगलुरु द्वारा तैयार किया गया है। सोलर अल्ट्रावायलेट इमेजिंग टेलीस्कोप सूट इंटर यूनिवर्सिटी सेंटर फॉर एस्ट्रोनॉमी एंड एस्ट्रोफिजिक्स पुणे द्वारा निर्मित है। सोलेक्स और हेलियोस दोनों ही URO सैटेलाइट सेंटर बेंगलुरु द्वारा निर्मित किए गए हैं। ASPX और PAPA स्पेस फिजिक्स लेबोरेटरी VSSC तिरुवनंतपुरम द्वारा निर्मित किए गए हैं। और अंत में मैग्नेटोमीटर लेबोरेटरी फॉर इलेक्ट्रो ऑप्टिक्स सिस्टम्स बेंगलुरु द्वारा निर्मित किया गया है।
यह कोस्ट फेज जारी रहने वाला है। आइए इस अंतराल में आपको लिए चलते हैं इस मिशन से जुड़ी चर्चा में, जहां वरिष्ठ वैज्ञानिक हमारे प्रश्नों के उत्तर देंगे और फिर इस चर्चा के बाद हम वापस आएंगे लाइव इवेंट्स में। As we are in the low visibility region of the flight path, we take you to the discussion room where the key personnel connected with the AdityaL1 will enlighten more on the payloads and details. Over to discussion room. Welcome viewers. After India has made history with the Chandrayaan-3 moon launch, it has now set its eyes on the sun. It's a great movement. जेन्ना आमचो चंद्रयान 3 मिशन इज इन द सक्सेसफुल प्लेस एंड मोर इम्पॉर्टंटली वी आर नाव आफ्टर मून वी आर टार्गेटींग द सन. आणि ऑब्वियसली जशें हांवें तुमकां सांगलें, म्हाज्या बरोबर मानेस्त आसा दोतोर विठ्ठल तिळवे जे आसा एस्ट्रोनॉमर, तशेंच सतीश नायक जे प्रेसिडेंट आसा AFAचे. जेंटलमॅन, आवर्जून विचारता की फाटल्या फावटी आमी पळयल्ले, ह्या फावटी आमी पळयता, there is cool, calm composure, there is a lot of confidence that we see. Apparently it is back-to-back mission of a larger scale. More importantly, not something that we have done in past, but it is a different thing that we're doing. How do you see this confidence in ISRO and obviously in our country? Sir. सो म्हाका दिसता कितें आहा, सो जर सगळीं मिशन पळयलीं, दीज आर ऑल फ्रुगल मिशन्स. सो देर इज नो डावट, म्हणजे कमीत कमी पयशान कशी सोडपाची, लॉन्च करपाची, आनी व्हेरी एफिशियंट सिस्टम, लॉन्चिंग सिस्टम. आनी त्या खातीरूच आमकां थोडे चड दीस लागता, फॉर एक्झाम्पल कम्पेर्ड टू रशिया ऑर अमेरिका. बट द कॉन्फिडन्स कम्स फ्रॉम एंटायर, इनफॅक्ट फॉर दीस मिशन almost you can say 100% of the mission is almost everything is made in India. आणि तो कॉन्फिडन्स येता पळय जेन्ना पीपल आर वर्किंग हँड्स ऑन, म्हणजे तेंच्यांनी त्या हेजेर जे काम केलां न्ही, आनी त्यातूंतल्यान जो कॉन्फिडन्स येता, इफ वी वर टू डिपेंड ऑन समबडी एल्स, वी डू नॉट नो फॉर शुअर की कितलो % तो सक्सेसफूल जावंक शकता. सो दॅट कॉन्फिडन्स कम्स रियली फ्रॉम दॅट we have designed it, we have manufactured it, and that confidence will come from right from the bottom up. आणि अशें दिसता म्हाका, जर तांकां जर पळयलें जाल्यार. आनी एज यू मेन्शन, ते काम कंपोज्ड हें that is I think in the DNA of a scientist. Yeah. But Satish, how do you see this feat? रोहित, हांव असो सिंपल एक हातून एग्जाम्पलान दिता. एक स्टुडंट आनी एक टीचर आसा, आनी एक ग्रेविटीचेर एक टेस्ट आसा. जाल्यार स्टुडंट पाठ करून जे रटना म्हणटा तशें ते कितें म्हणटा, कमीट टू मेमरी, वॉमिट ऑन पेपर. सो तो स्टुडंट पाठ करून ते पेपरार घालतलो, आनी तो टीचर जाणें शिकयलां ताका ताजे बद्दल खरेंच खबर आसा. सो टिचराक कितलो कॉन्फिडन्स आसतलो आनी स्टुडंटाक कितलो कॉन्फिडन्स आसतलो. दीस इज द डिफरन्स बिटवीन इस्रो. इस्रोक तो कॉन्फिडन्स आसा बिकॉज तांणी ते विठ्ठल बाबान म्हणिल्ले भशेन आत्मनिर्भरतेन, स्वावलंबीतपणान एकठांय केला. दे हॅव fought for it, they have earned it, आणि आता they are showing the entire world that we are here to stay. आम्ही हांगा आसा आणि we cannot be now neglected. India is going to be a power. We have done it and we will do it again. Maybe in a different zone. No, nothing. आम्ही एक प्लॅनेटार रावतात. आमचे कडेन इतले आमचे सिव्हिलायझेशन जाले, आमचे इतले हे आसा, टेक्नॉलॉजीज आसा, सगळे आमी 100% इंडिपेंडंट करू शकनात. सो कित्याचेर तरी आमी बिल्ड अप करून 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 फुडें पावतात. तशें आमी त्या लेवलाच्यान सुद्दां करून ओके. सो आतां आमी ते हांगा पर्यंत आज पावले. सो सगळे कंट्रीज आतां चंद्रार पयलीं मनीस लँड करून हाडला अमेरिकेन. अशें न्ही की आमी आज चंद्रयान फक्त प्रोब लॉन्च केलो, सो ते आमचे ल्हान, तशें न्हय तें. सो ऑल्दो वी आर देर, वी हॅव डन इट इंडिजिनियसली. आमी केलां तें, आमी तयार केलां. सो हाजो कॉन्फिडन्स येता when you do it yourself. बरें, म्हाका कोण तरी विचारलें आनी हांव आय वॉन्ट टू आस्क यू ऑल्सो. बरेचदा म्हणटा की हे AdityaL1 मिशन किंवा सुर्याचो प्रोब करपाचें मिशन हे खूब पयलीं डिसायड केल्लें, हे पयलीं जावपाचें आसलें. देर आर स्पेक्युलेशन दॅट इट वॉज 2008, देर आर स्पेक्युलेशन 2015. तुमच्या दोगांचें मत म्हाका जाणून घेवंक जाय की वॉज इट 2008, 2015? वॉट मेड इट चेंज in this particular year, and more importantly जर झाला जाल्यार what have we kind of incorporated newer things in this particular mission? Sir. सो 2008 सालान ते कन्सेप्च्युलायज केल्लें की अशें मिशन करपाचें म्हणून. बट दॅट वॉज एट मच स्मॉलर स्केल, की आमी एक प्रोब धाडपाचो आनी वी वील स्टडी द सन. हावेवर सिन्स दॅट पॉयंट ऑनवर्ड्स 2008 वयल्यान मागीर जो कन्सेप्ट तो तयार जालो,
ऑल दीस पेलोड्स जे म्हणटा आमी इन्स्ट्रुमेंट ते धाडपाचे इट केम ओनली आफ्टर दॅट आनी बाय 2015 इट वॉज मच बिगर मिशन ओके when it was full-fledged AdityaL1 mission म्हणून आमी लॉन्च करपाचें आनी वी वील स्टडी this much of the sun and for much longer duration. So the concept wise it was there in 2008. However, full-fledged जे mission आमी आज जे पळयता न्ही that has really come over those last few years. ओके सतीश म्हाका विचारूंक जाय इज आमी आतां L1 पॉयंट म्हणटा न्ही which we know now it is 1.5 million kilometers away from Earth. How much time is required त्या पॉयंटाचेर पावपाक? हें आयज मिशन आमचें जालां लॉन्च. आतां म्हाका दिसता आमी लायव्ह रिलेन मातशें अशें पळयलां हाच्या बद्दल सो डायरेक्ट त्या पॉयंटा कडेन शूट करचें ना रॉकेट. पयलीं कितें आसा इट वील आमी अर्थाची स्लिंग शॉट ऑर्बिट म्हणजे अर्थाचे भोवती फिरून स्लोली फिरून एक मोमेंटम बिल्ड करता आनी अर्थाची जी ग्रेविटेशनल फील्ड आसा ती आमी यूज करून आमी ग्रेविटी आमची वाडयतात म्हणजे आमी स्लोली रावंड सर्कल मारून फास्ट आनी अशें तशें एक्झॅक्टली तें आतां जावपाचें आसा. सो 4 म्हयन्याचो मॅन्युअर आसा तातूंत तरेतरेचे मॅन्युअर जातले इन द एंड ऑफ 4 months हे एक्झॅक्टली त्या पॉयंटार वतले लाग्रांज पॉयंटा कडेन पावतले आनी लाग्रांज पॉयंट ऑर्बिट करपाक हेलो ऑर्बिटान चालू करतले. सो एप्रॉक्सिमेटली मिनिमम 4 months तर हे सगळे मॅन्युअराक लागता बिकॉज ते चंद्रयाना भशेन न्हय. चंद्रयानाक 40 days आमचे लागिल्ले. चंद्रयान इज 3,84,000 हे आमचे खूब पयस आसा. सो थंय पर्यंत पावपाक जाय आनी हे मिशन खूब स्ट्रेंथ जाय ताका खूब पावर जाय थंय पर्यंत पावपाक. सो इट रिक्वायर्स अ लॉट ऑफ होमवर्क. बेठे खंयच्याय कंट्री आमी आतां 2008 जशें विठ्ठल बाबान सांगलें सुर्याचें मिशन धाडटले म्हणजे ते आमी अनाउन्स केलें की म्हाका इंजिनियर जावपा जाय म्हणून हांव 8वेन म्हणलें की हांव इंजिनियर जावंक शकना म्हाका हार्डवर्क करचें पडटा. ते इंडियान केलें इंडिजिनियसली केलें. ओके वन्स वी रीच इन द नेक्स्ट 4 months आमी जेन्ना त्या पॉयंटाचेर पावले ताज्या नंतर फुडें मागीर वॉट इज द ड्युरेशन ऑफ दिस मिशन? इज इट फॉर द लायफ टायम जशें आमी आमचे प्रग्या रोवराचें म्हटलें की 14 days इज द विंडो दॅट वी आर लुकिंग फॉरवर्ड. तेजें जर एडिशन जालें इट्स बोनस. What is the duration of the mission that we are looking forward for AdityaL1 once it reaches L1 point? Okay, so the planned mission is for 5 years, 5.2 years. So सगळें जे टेस्टिंग आनी व्हेरिफिकेशन जे जालां तें 5 वर्सां सुमार चलपाक जाय. सो दॅट इज द प्लॅन्ड मिशन. आनी युजली स्पेस मिशन कशी आसता की टेस्टिंग जे आसता जर सक्सेसफूल जालें न्ही टेस्टिंग इज रियली रोबस्ट. वी कॅन एक्सपेक्ट इट टू रन इवन बियॉन्ड 5 years. That is my this one because testing इतले robust करता की 5 वर्सां चलतलेच for sure if it becomes successful. पूण beyond also that will and जे चडशे instrument आसा they are well tested. त्या कंडिशनान चलपा सारके at least for 5.2 years. ओके इट्स फॅन्टास्टीक न्यूज. बरें जशें आमकां सगळ्यांक खबर आसा की देर आर इश्यूज विथ द सन दॅट इज इम्पॅक्ट्स दी अर्थ वेदर इट इज सोलर मॅग्नेटीक स्ट्रॉम म्हणा किंवा ताच्या आमचेर जे जावपी इम्पॅक्ट्स आसा. आमी लायव्ह जेन्ना पळयताले तेन्ना थंय म्हटलें की पेलोड्स आमी चंद्रयानाच्या टायमार हांव खरेंच म्हाका सिक्रेटली विचारपाक जाय वॉट आर दीस पेलोड्स point number 1 and I believe in this AdityaL1 mission there are 7 payloads. Break it down for me, payload and what are the 7 payloads which are there, sir? So payloads म्हणजे जर सांगपाचें सिंपल भाशेन जाल्यार दे आर ऑल इन्स्ट्रुमेंट्स. 7 तरेचे इन्स्ट्रुमेंट आसा बट ओवरऑल गोल तो 3 ऑब्जेक्टिव्स आसा. 3 ऑब्जेक्टिव्स शिकपा सारके की सनाची जी मोर ऑर लेस जो सरफेस आसा थंय कितली टेम्परेचर आसा, इवोल्युशन कितें जाता, गॅस कशी भायर येता. फॉर एग्जाम्पल मोस्टली इट इज हायड्रोजन गॅस आनी थंयच्यान जी जनरेट जाता कितें पार्टिकल्स फॉर एग्जाम्पल ते इरप्शन केन्ना जाता. ते इरप्शन जर जालें अर्थार पावच्या पयलीं आमकां तेजें मेळपाक जाय इन्फॉर्मेशन सो वी कॅन रिले इट बिफोर इट रिचीज टू द अर्थ. दीस इज वन ऑफ द मेन ऑब्जेक्टिव्स. सायन्स वायज आमकां जर शिकपा जाय सनाचेर कितें चल्लां फॉर एग्जाम्पल सनाचेर आमी जें म्हणटा सन स्पॉट्स ते सन स्पॉट्स अशे तरेन क्रिएट जाता की मॅग्नेटीक फील्ड सनाचेर भरपूर जाता कित्याक सन हो सॉलीड न्ही. सन इज मोस्टली ऑफ हायड्रोजन गॅस आनी सन एक्चुअली रोटेट जस्ट लायक अर्थ सनाचें रोटेशन जाता पूण सनाचें जें रोटेशन जाता तें सरफेसीर एक स्पिडीन जाता तेच्या भितर दुसरे स्पिडीन जाता इक्वेटरार एके स्पिडीन जाता आनी पोल्साचेर दुसरे स्पिडीन जाता. आनी हें जाल्ल्या कारणान भितर सॉर्ट ऑफ फ्रिक्शन आनी तें फ्रिक्शन जाल्ल्या कारणान ती मॅग्नेटीक फील्ड जी तयार जाता पळय आनी तेच सगळे पार्टिकल्स ते मागीर एकदां ते इरप्शन जे म्हणटा आमी कोरोनल मास इजेक्शन
आणि सोलर स्टॉर्म्स ते पार्टिकल्स सना भायर येता आणि ते जे पृथ्वीचेर पावता अँड दॅट इज मोस्टली बिकॉज ऑफ दीस डिफरन्स इन स्पीड. सो इक्वेटरार डिफरंट स्पीड आसा, पोलार डिफरंट स्पीड आणि भायल्या हेजेर डिफरंट स्पीड आणि भितरल्या लेयराचेर डिफरंट स्पीड. सो ते जर आमकां ऑब्जर्व करतले जाल्यार वी रिक्वायर डिफरंट टायप्स ऑफ इंस्ट्रुमेंट्स. फॉर एक्झाम्पल एक्सरे. आमी इनफॅक्ट जो बॉडी एक्सरे काडटा हॉस्पिटलान सिमिलर टायप बट मोर एनर्जेटीक. सो त्या तरेचे इंस्ट्रुमेंट, एक्सरे इंस्ट्रुमेंट्स आणि मागीर पार्टिकल मॅग्नेटीक पार्टिकल डिटेक्शन, मॅग्नेटोमिटर्स जो आसा. सो मोर ऑर लेस 3 तरेचे इंस्ट्रुमेंट ते पेलोड्सा भितर आसा. म्हणजे दे आर जस्ट द इंस्ट्रुमेंट्स दॅट वी हॅव सेंट ऑन दीस प्रोब. ओके. दुसरी गजाल आम्ही सतीश लास्ट टायम उलयल्ले की विथ दिस सक्सेसफुल मिशन वी वर एंटिसिपेटिंग टुवर्ड्स चंद्रयान 3. दॅट हॅज हॅपन्ड नाव. इवन दिस इज ऑलमोस्ट ऑन राईट ट्रॅक. आम्ही भारता कडेन जेन्ना पळयता तेन्ना पुराय जग हे एज अ स्पेस इंडस्ट्री म्हणून पळयता. आणि अशें जर आसत जाल्यार फुडार कितें, बिकॉज ऑब्वियसली इंडिया इज इन्वेस्टिंग सो मच ऑफ मनी अँड गेटिंग इन टू द स्काय, एक्सप्लोरिंग दी अननोन. फुडें हाऊ डू वी वर्कआउट, बिकॉज बरेचदा म्हणटा की एलॉन मस्क सारको मनीस म्हणटा की अरे कॉस्ट सॉलिड मरे हांगासर कमी कॉस्टान तुमी करता. आर वी लुकिंग एज अ स्पेस इंडस्ट्री इन कमिंग फ्युचर? डेफिनेटली आमी स्पेस इंडस्ट्री वी आर हेडिंग फॉरवर्ड्स. आणि आता म्हणजे तुमकां ते इसरून डायरेक्टली तोंडान सांगपाची गरज ना की आमी स्पेस इंडस्ट्री घालतले म्हणून, पण ते कळिल्ले गृहीत धरिल्ले आसा की वी आर गोईंग फॉर इट. हांवें आतां तुजे कडेन फाटीं म्हणिल्लें की इंडिया आमची सगळ्यात लार्जस्ट आज पॉप्युलेटेड कंट्री. सो पॉप्युलेशन अशें वाडत आसा. वी आर स्टील डेव्हलपिंग कंट्री अशें म्हणलें जाल्यार प्रॉब्लम्स आमचे येत रावतले. पण तेच जर प्रॉब्लेम घेतले, म्हाकाय खूब जाण विचारता रोहित हो क्वेश्चन. हांव फक्त तांकां परत एक क्वेश्चन विचारता, चल इस्रो बंद करया, सगळो जो पयसो चंद्रयान आणि आदित्यान वता तो बंद करया. वील इंडिया बिकम डेव्हलप? तुम्ही सगळेच बंगले बांदून चंद्रार वचून रावतले सगळे, तुम्ही आय मीन वील यू बी सॉर्टेड आउट? अशें तशें नासता तें, बिकॉज दीस पार्ट ऑफ द प्रॉब्लेम कॅनॉट बी सॉर्टेड आउट. पॉप्युलेशन जशें वाडटले, लोक वाडटले, थोडे शिकतले, थोडे कांयच शिकचे ना, डिफरन्सीस येतलेच ते. पण आमी ते सोडून ते आमी अटेंड करतातच. आज इंडियान कितले आमचे सगळे हे आसा स्किम्स आसा जे आमी करतात. वी आर ट्रायंग टू डेव्हलप द कंट्री, ते न्हय, बट आमी तेच घेवन बसले जाल्यार फुडें पावचे ना. डेव्हलप्ड कंट्री जावपाक जाय जाल्यार आनी खूब ते पॅरामिटर्स आसा जे इंडिया आज अचीव करता. आणि आमी जर स्पेस इंडस्ट्री जाली, आतां हे AdityaL1 आमी सन स्टडी करपाक म्हणून वतात, पण सन स्टडी करून आमचे स्पेस इंडस्ट्रीक कितें मेळटलें? मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग विठ्ठल वामन जशें सांगलें, आतां सोलार विंड आसा, तातूंत पार्टिकल आसा, सुर्याचेर ज्यो घडामोडी जातात त्यो डायरेक्टली सगळ्या अर्थार टेक्नॉलॉजी इफेक्ट जाता, डायरेक्टली इफेक्ट जाता. आमचे कम्युनिकेशन सॅटेलायट्स आणि सगळे आमचे ट्रान्सपोर्ट कम्युनिकेशन, विमानांचे सिग्नल येता, सॅटेलायट्स आसा, आणि इवन फॉर एक्झाम्पल इंटरनॅशनल स्पेस स्टेशनान जे एस्ट्रॉनॉट्स रावतात, ह्युमन बिंग्स, तांकां सुद्दां इफेक्ट जातात. कॉस्मिक रेस येता, रेडिएशन येता. सो जेन्ना तूं स्पेस इंडस्ट्री जावपाक शकता, तेन्ना स्पेसान कशें वातावरण आसा, स्पेस वेदर म्हणटात. स्पेस वेदर म्हणून एक कंडिशन आसा, जे सुर्याचेर ज्यो घडामोडी जातात, जे रिएक्शन जातात, ते इफेक्ट करतात द स्पेस वेदर. सो हो स्पेस वेदरूय बी आमचे आदित्य मिशन स्टडी करतले. आणि ते स्टडी करून कितें तरी व्हडली डिस्कवरी करून तशें न्हय, इट वील ऑल्सो हेल्प स्पेस इंडस्ट्री. तूं जेन्ना इंडस्ट्री काडटा, जेन्ना तुका एक प्लॉट दिलो, त्या प्लॉटार तूं आतां फॅक्टरी बांद म्हणलें, तो प्लॉट कसो आसा म्हणून तुका पयलीं खबर आसपाक जाय. सो इंडिया इज रायट. म्हणजे म्हाका सारकें रिडींग बिटवीन द लायन्स आय कॅन अंडरस्टँड. कोणाक ते कळटा किंवा कळना की इंडिया इज एमिंग टुवर्ड्स अ $multi-billion चंक ऑफ द इंटरनॅशनल स्पेस इंडस्ट्री. फुडें स्पेस टुरिझमूय येतले, हांव तुका सांगता, गॅरंटी दिता. वी आर क्वायट ऑप्टिमिस्टीक. सर, म्हाका आनी एक व्हेरी लेमॅनचो क्वेश्चन विचारूंक जाय, जो म्हाका दिसता लास्ट कॉमन डेनोमिनेटर पर्सन विचारतलो की आमी 300 crores 700 crores इन्वेस्ट करता आणि स्पेसान वता. Why not do a project of say 300-400 crores in the country or on this earth and use it so that it is used by n number of people. फाल्यां ब्रिज बांदलो जाल्यार इट इज यूज बाय n number of, कितें कसली जर संस्था बांदली जाल्यार सो इन्फ्रास्ट्रक्चरान इन्वेस्ट करपाचें सोडून आमी बरें जाय. आनी म्हाका खूब जाणांनी विचारलें की आमी थंय कित्याक इन्वेस्ट करता, जेचे काय आमकां बेनिफीट लास्ट इमिडिएट बेनिफीट कॉमन डिनोमिनेटर पर्सन जो आसा ताका फरक पडना न्ही. So how do you see this? Yeah, absolutely. I mean, and this is a very genuine question. की आमी अर्थार जर जे प्रॉब्लेम्स आसा, फॉर एक्झाम्पल हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लेम्स, इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रॉब्लेम, ते सॉल्व करिनासतना स्पेस एक्सप्लोरेशन कित्याक करपाची गरज? इट्स अ व्हेरी जेन्युइन क्वेश्चन. सो वी हॅड दीस व्हेरी सिरियस डिस्कशन की करपाक जागाय ना इज अ क्वेश्चन. सो एक दृश्टीन जर पळयलें, हे सगळे प्रॉब्लेम जर आमी म्हटले आतां, जशें सतीश बाबान म्हटलां की आमी इस्रो सुद्दां जर कांयच फंड केलें ना आनी सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक लागले,
आमचे केन्ना पर्यंत सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले इज अ क्वेश्चन. ते प्रॉब्लेम सॉल्व करतकीर आमी स्पेसान वचपाक इट्स अ व्हेरी जेन्युइन हें. सो केन्ना पर्यंत आमचे सॉल्व जातले? 10 वर्सांनी सगळे प्रॉब्लेम अर्थाचेर सॉल्व जातले, हेल्थ रिलेटेड इन्फ्रास्ट्रक्चर 20 वर्सांनी जातले काय 50 वर्सांनी जातले? आमची जर हिस्ट्री पळयली अजून पर्यंत ते केन्नाच सॉल्व जाल्ले ना. वॉट इट ऑल्सो मिन्स आमी जर एक्स्ट्रापुलेट केलें ते आनी इवन नेक्स्ट 100 years 200 years ते सॉल्व जावचे ना. जर एक्चुअली आमी रावले ते सॉल्व करपाक आनी स्पेस एक्सप्लोरेशन मागीर करतले अशें म्हणून ते एटलिस्ट आमच्या ह्या मनुष्य जो पर्यंत आसा पृथ्वीचेर तेन्ना केन्नाच सॉल्व जावचें ना. दीस इज लिटल बीट मोर फिलॉसॉफिकल आन्सर. इकॉनॉमीक आन्सर तेजें एक्झॅक्टली सेम वॉट सतीश बाबान म्हटलें की इकॉनॉमीक इंडस्ट्री will drive the economy. Just space exploration will drive the economy of entire country, not just because of technology. जर minerals हाडपा मेळ्ळे आमकां. In fact, for example, developed countries like America have already been exploring अशें जें आसा. दुसरी गोष्ट, सपोज आमी सेम अमावंट AdityaL1 जर धरलो आमी कॉस्ट धरलो अबाउट 350 crores. 350 crores जर आमी AdityaL1 मिशनाचेर मोडीन आसतना एक ब्रिज जर बांदलो जाल्यार हाऊ मेनी पीपल वूड बी एक्सायटेड. इनफॅक्ट चंद्रयान 3चेर जर पळयलें आमी 650 crores जर आमी चंद्रयान 3चेर जर मोडूंक नाशिल्लो आनी जर तो ब्रिज बांदलेलो एक, हाऊ मेनी पीपल वूड बी टॉकिंग अबाउट दॅट ब्रिज. आनी जर आमी स्टुडंट पॉप्युलेशन धरलें न्ही, दॅट एक्सायटमेंट यू कॅनॉट इवन कंपेर. अशें आमी कितलेशेच ब्रिज बांदल्या, रोड्स बांदल्या, इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदल्या आनी तो जो एक्सायटमेंट आसा न्ही, वी आर रियली डेव्हलपिंग नेक्स्ट जनरेशन that will drive the country. So now you have to choose whether that drive and next generation you want to invest guy infrastructure investment, which we will never be able to complete and magir space exploration करतले म्हटले जाल्यार that will never happen. Very true. If we really see into the history. आणि सो पण दुसऱ्या सायडीन एक ऍड करता हांव विठ्ठल बाबाक की आमची जी स्पेस इंडस्ट्री जाली आतां पर्यंत नॉट इंडिया ओन्ली, होल वर्ल्डान तातूंत इन्वेस्ट केला. तातूंतल्यान कितले स्पिन ऑफ्स मेळ्ळ्या. स्पिन ऑफ्स म्हणजे कितले जे वस्तू मेळ्ळ्या जे आमी डे टू डे लायफान यूज करता. मेडिकल सायन्सान कितले आमचे सगळे जे आसात मशीन्स आसा, जे यू नो इवन स्कॅन्स आसात, सो सगळे ते स्पेसा खातीर इन्व्हेंट केल्ले. आज ते मेडिकल सायन्सान येवन पेस मेकराची टेक्नॉलॉजी आसा जे मनशाक जिवंत दवरता. सो स्पेसान वचून फक्त तुवें हें इन्व्हेंट करूं ना, कितें म्हणटा ताका स्पेस एजन्सी आनी ते पयस धाडले आनी ते कितले 150 लागरांच पण आमकां कितें करपाचें आसा ना. ती टेक्नॉलॉजी फाल्यां जावन ताजे स्पिन ऑफ जावं शकता, ती ह्युमन लायफ सेव करूं शकता. सो इट इज अ रिपल इफेक्ट. सो सायन्स एंड टेक्नॉलॉजी इज नेवर कंपार्टमेंटलायज. ते एक तो कितें तुवें इन्व्हेन्शन केलें ते कितले हातून तुका युजफूल जावपाक शकता. आमी स्पेसान जेन्ना वतात तेन्ना तसली टेक्नॉलॉजी डज नॉट एक्झिस्ट ऑन अर्थ. वी आर क्रिएटिंग ब्रेक थ्रू टेक्नॉलॉजीज. कितें तरी नवें आमी इन्व्हेंट करतात जे आज पर्यंत नाशिल्ले आनी ताजो इफेक्ट आमचेर पडटा. आनी आज पर्यंत ह्युमॅनिटी आमची जर आज पर्यंत हांगा पर्यंत पावल्या, आमचे सॅटेलायट्स आसा, हे मोबायल फोन सॅटेलायटा वयसय चलतले आनी हे मोबायल फोन आज ना जाल्यार आमचे ह्युमन पॉप्युलेशन आज चलतले. सांग म्हाका चलतले आज ह्युमन पॉप्युलेशन, कॉलेजी बंद पडटल्यो. ना व्हेरी इंटरेस्टिंग पॉइंट तुम्ही म्हटलं की इज करेक्ट अँड करेक्ट मी इफ आय एम रॉंग. Solar panels, I believe, were invented because of, we wanted to explore the sky, right? Correct. And it was in the early 70s, 80s, I believe. Solar and it energy took us so much of time for us to get those panels on our household or our, buildings and generate electricity. Obviously, ती टेक्नॉलॉजी थंयसर सुरवात जाली बिकॉज वी वॉन्टेड टू एक्सप्लोर दी अननोन. आणि आयज ती टेक्नॉलॉजी आमकां ओवर अ कोर्स ऑफ टायम आमी यूज करता. म्हणजे वॉट यू सेइंग इज करेक्ट की आमी खूप युजफूल. आय विल जस्ट ऍड टू दिस की आय वॉज इवन सरप्रायज नासाची सायट आसा स्पिन ऑफ्स. सो कितें इन्व्हेंट जाला स्पेसान आनी ताजें एप्लिकेशन कितें आसा. आय वॉज रियली सरप्रायज आनी इतलें म्हाका हॅपी दिसलें. हांव लोकांक सांगताय की आमच्या दर्शकांक सुद्दां हांव सांगूंक सोदतां की आज एअरपोर्टार सगळे वतात तेन्ना बॅगेज स्कॅनर असतात, एक्सरे बॅगेज स्कॅनर. सो दे आर नॉट इन्व्हेंटेड फॉर यू टू स्कॅन बॅगेजीस इन द एअरपोर्ट. ते स्पेस टेक्नॉलॉजी खातीर इन्व्हेंट जाल्ले, एक्सरे टेलिस्कोपा खातीर. ते आज तुका टेररिझम हें करतात, बॅगेज स्कॅनिंग करतात. इवन एटीएम टेक्नॉलॉजी, यू विल बी शॉक्ड. एटीएम टेक्नॉलॉजी जे यूज करतात तातूंत कितले तरी एप्लिकेशन स्पेस रिसर्चाचे आसा जे आज एटीएम मशिनान तुका पयशे दितात. ओके जेंटलमॅन, थँक्यू व्हेरी मच फॉर जॉयनिंग. आय थिंक जशें हांवें म्हटलें की 23 तारखेक आमी मेळ्ळेले तेन्ना आमकां दिसलें की थोड्या वेळा नंतर आमी मेळटले आनी अपडेट्स घेतले. बट आय थिंक वी गॉट अ गुड मुवमेंट टुडे. आणि AdityaL1 जेन्ना लॉन्च जालो तेन्ना वी वर पार्ट ऑफ इट. ऑब्वियसली हिस्ट्री इज बीन क्रिएटेड एंड इट विल टेक अनदर 4 months टू रीच दॅट पॉयंट. आणि जशें तुमी सांगलें की आणि मोर इम्पॉर्टंटली लोकांक सांगलें की जे आमी हे सगळे इन्व्हेस्टमेंट करता, जे आमी सायन्स आनी टेक्नॉलॉजीन इन्वेस्ट करता, स्पेसान आमी वता, सूर्य स्टडी करता, चंद्र स्टडी करता, इज फॉर द बेनिफीट ऑफ द ह्युमन कायंड, मॅनकायंड मोर इम्पॉर्टंट. दुसरी गजाल एक हांवें रियलायज केला की म्हाका दिसता
इस्रोक पळयलें किंवा देशान सगळे कडेन वातावरण पळयलें आय थिंक इट इज वॉट लायक टू से सेम गेम मोर एटिट्यूड अँड दॅट इज वॉट आय कॅन सी इन इस्रो टुडे. हेच्या फुडें जे मिशन जातलें तातूंत तोच कूल काम कंपोजर आमकां पळोवपाक मेळटलो आनी मोर इम्पॉर्टंटली आनी वेगळ्या मिशनान आमी डिस्कस करतले. बट आय वूड लायक टू कॅच अप विथ यू अगेन मे बी अनदर कपल ऑफ मंथ्स अँड डिस्कस the status of आमचो AdityaL1 once it reaches maybe that point आणि what benefits have we got. So again सुर्याची जर एन्थुजियाजम सगळ्यांक आसा जाल्यार एक आवर्जून सगळ्यांक सांगपाक सोदता की साऊथ गोवान कोलवा बीच जे आसा थंयसर AFAचे म्हणजे फ्रेंड्स ऑफ एस्ट्रॉनॉमी टेलिस्कोपांतल्यान तुमकां सूर्य पळोवपाक मेळटलो. ते सेशन आसा at 4 PM on 2nd of September. दॅट इज टुडे. आणि 3rd of September जे पणजेकार नॉर्थ गोवा आसा किंवा पणजेकार आसात जाल्यार ते चर्च स्क्वेराचेर थंय टेलिस्कोप आसतलो वेर यू कॅन वॉच द सन एट 10 AM. ते व्हॉलंटियर्स आसतले. सो इफ यू हॅव बीन so much of obsessed with the sun you can just try to get a little closer and understand how sun works. So gentlemen, thank you very much. तुम्ही जॉईन जाले ह्या वेळात वेळ काडलो आनी आमच्या ऑब्वियसली दर्शकांक आपल्या भाशेन एक्सप्लेन करपाचो प्रयत्न केलो की कित्याक आमचे स्पेस एक्सप्लोरेशन इज व्हेरी मच इम्पॉर्टंट. आणि ओवर अ कोर्स ऑफ टायम आय थिंक आय डोंट नो मे बी ऑल ऑफ अ सडन इट मायट बी सरप्राईज की आणि खंयचे तरी लॉन्च आसतले विल कॅच अप विथ यू. सो आय थिंक दॅट इज वेअर आय वॉन्ट टू एंड दीस प्रोग्राम. ही चर्चा आय बिलीव तुमकां आवडली आसतली. जशें हांवें सांगलें की परत आमी रोखडेच मेळटले वेगळे अपडेट्स घेवन चंद्रयान 3 मिशनाचे अपडेट घेवन AdityaL1चे जे अपडेट्स आसतले ते आमी तुमच्या मुखार घेवन येतले. तोपर्यंत पळयत रावात प्रुडंट नेटवर्क.